नमस्कार. गोंयांत सध्या कांय विशय गाजतात, ताचेर वाद सुरू जाला मोठ्या प्रमाणात. ते दोन विशय म्हणजे सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर केल्ले एक वादग्रस्त विधान आणि दुसरे म्हणजे मराठी कोंकणी असोय विशय सुरू आसा. आणि हे दोन विशय घेवन एका मनशा बरोबर चर्चा ही करपाकूच जाय, ताचें मत हे जाणून घेवपाकूच जाय आणि ते जाणून घेवपाक आमी आयल्या वार्का. आणि वार्का आयल्या म्हणजे तो मनीस कोण हें आनी नवी सांगपाची गरज उरच ना. माझे बरोबर आसात गोंय राज्याचे आदले मुख्यमंत्री, गोंयचे एक खडेगाठ फुडारी, राजकारणी असे चर्चिल आलेमांव. सर, तुमकां येवकार आमच्या चॅनला भितर. हांवें जशें सांगलें 2-3 विशय सध्या गोंयांत गाजतात. तातूंतलो सगळ्यात पयलो विशय म्हणजे सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर गौतम खट्टर ह्या मनशांनी केल्लें वादग्रस्त विधान. हो तुमच्या सारके आस्थेचो विशय गोंयांत सध्या वातावरण पेटलां. कॅथलीक जावं हिंदू सगळे लोक बेजार आसात चडशे. तुमी कितें सांगतले? तुमचो हाजेर पयलो से कितें? सेंट फ्रांसीस झेवियर पळय म्हणटा तो एक आमच्या भाशेन मनीस जो पळय हाजे भाशेन मनीस आसतना त्या टायमाचेर गोंया रस्ते ना, जंगल. गोंया तो भोंवपा येयलो, गोंया भोंयलो, जायत जाणां मेळ्ळो आनी परतो गेलो. उपरांत तो दुसरे पावटी येता आनी ताका गोंयचो मोग खूब आशिल्लो. गोंया येयलो, वयता आसतना सांत फ्रांसीस मेलो. तो मत तेन्ना एक थिंगा आवाज जालो की आपली कूड व्हरोन तुमी गोंयांत दवरची. आनी ते प्रमाणे त्या टायमाचेर जे पळय आमचे धर्माचे पाद्री भाव जावं हिंदू भाव वा आनी कोण आशिल्ले तेमी एक्सेप्ट केलें आनी 450 वर्सां मायज जालें. आयज सेंट फ्रांसीस झेवियराक ओल्ड गोवा हाडून एक व्हडलो खंवेतान तेजी आख्खी बॉडी जी देवान कुसों दिली ना, जितकुडीची बॉडी तेजी आसा. आमच्या धर्मांत खूब सांत आहा, सांतां दोन आहा, सामियेल आहा, खूब सांत आहा. पूण एकूच सांताक देवान पदवी दिली जितकुडीचेर उरपाक, जितकुडीचेर रावपाक. आनी जितकुडीचेर आयज तो सांत उला. तेणें आपली कूड गोंयांत दवर म्हूण आवाज केलो आनी आयज ते तेंपाचे गोंयकार जे कोण आशिल्ले जावं हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान हे सगळे भावांनी हाडून ती कूड ओल्ड गोवा खंय ओल्ड गोवात एक व्हडलें हें बांदून थिंगा दवरली. आनी ती काटार मटार हटार येताय पळय हे जिते राकोस जिते राकोस ते राकोस काटार मटार हटार पळय येताय कितें उलयताय सावरा साहेबाचेर ते जिते राकोस ते जिते राकोस ते जिते आसतना राकोस ते मोत्री आनी खंय आसतले खबर ना. ते सो तेमकां आनी कांयच काम ना. तेमकां हा फकत जें पळय आयज गोंया आमची पळय युनिटी आहा, जावं हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान भाव खंयचे भाव एकूट आहा, तो एकूट ठेवपाक आयज 450 वर्सां जालीं. आमचो जिवो सांत फ्रांसीस झेवियर आहा. आयज संवसार ताका मानता. वर्ल्डाचो लोक थंयसर येता. आज खंयचोय मुखेलमंत्री जावं, जेन्ना आज सोंपलेलो पारीकर आसूं तेज्या पयलीं आसो सगळे हे सगळे तेजे राणे जावं खणूचे सगळे तेगेले हेस्ता खूब जाता. आनी आयज जो पळय आहा चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत तो सदां तेजे हेस्ता घेवन पयले बांकार तेका बसयता. जेवा काट्टार फाट्टार वल्को राकोस पळय म्हणटा तेणें जो पळय काल स्टेटमेंट दिला तेजेर म्हाका न्हू गोंया न्हू आख्या संवसारांत दूख जाल्लें आहा. म्हाका रचला देवान
तुका रचला देवान, आमकां संवसारा धाडल्या देवान. जेव्हा देवाचे पडे भुक्त आहा, जावं सांत, जावं सामिगेल, दामबाब, जावं सांत फ्रांस झेवियर, खूब सांत आहा. हे सांत फ्रांसीस झेवियराक जीत कुडीचेर सांत दवरला गोंयांत, आनी आज आख्खो संवसार डिसेंबराचे 3 तारखेर संवसार येता. पूण हो काट्टार हट्टार हलको राकोस पडे आहा, हेका लासून उडोवपा जायो. आनी तो तरी गोंयांत येयलो जायत. हांव हाल्यां जेली पासून वचों तेका हांव लासतलों वत मेळटा म्हाका, बिकॉज आमकां लायफ आनी कांयच ना, आमी हाल्यां आज वचपाचें. पूण जेन्ना आमकां रोचल्या देवान, रोचल्यान आमकां भोक्त दिल्या, त्या भोक्ताचेर तरी फकाण करपा जाल्यार संवसारान कितें जाय. सो इतले सेंटिमेंट हर्ट जाले सगळ्यांचे गोंयकारांचे. मोजे न्हू, म्हजे हमेलीचे न्हू, हांगा संवसारांत गोंयकारांचे हांगा संवसारांतले हाट जाल्ल्या. सांत फ्रांसीस झेवियराचे उलोवपाक ताका ताकत ना. आज सांत फ्रांसीस झेवियर आयल्याक 450 वर्सां जालीं. खूंयच कितले चीफ मिनिस्टर जाले, खूंयच कितले राजकारण जालें, सगळे तेगेले हेस्ताक येता. बट तो गोंय ते इतले जेन्ना आज चीफ मिनिस्टरान सांगलां की काटाराक 2 चमचे अरेस्ट करा म्हणून, आनी हांव मागतां बेगीन अरेस्ट करपाक. मुखेलमंत्र्या कडेन गोंय सरकारा कडेन तेका जर अरेस्ट करना जाल्यार येते फावटी तुमकां रायट ना सांत फ्रांसिसा बरें येवपाक. सो तेका जेन्ना तुमी सदांच हेस्ताक येता, ते हेस्ताक तुमी येवपाक जर रायट दोतले जाल्यार तुमी तेका अरेस्ट करून दाखोवपाक जाय. तो खूंय वचों, तेका तुमी अरेस्ट करा. बट तो गोंयच्यान भायर वयच्या पयलींच ताका अरेस्ट जावपाक जाय आशिल्ली न्ही, आफ्टर ही कॉन्ट्रोवर्शियल स्टेटमेंट केल्या उपरांत. खंय तरी लॅप्सीस जाले हांव म्हणटा, जे फांक्शन आसतना एक दोंगी क्रिस्तांव आहा, मोबीन गुदीन दोंगी क्रिस्तांव. मोबीन गुदीन म्हणटा दोंगी क्रिस्तांव. केन्ना फुलवा घाता, केन्ना कितें घाता, कितें करता खबर ना. हे दोंगी क्रिस्तांवान हो कित्याक रायलो. जावं तो थिंगाचो आमदार कोण तो साळकारान पासून तिका बंद करून लायले तेणें. हो दोंगी क्रिस्तांव कित्याक रायलो. मोबीन गुदीन म्हणटा दोंगी क्रिस्तांव गोंयचो, आनी तेका चीफ मिनिस्टरान देयतो त्या पदा वयलो. चीफ मिनिस्टर होरें तरी मानता, चीफ मिनिस्टर होरें तरी मानता, आनी तो जर सांगता काटाराक अरेस्ट कर म्हणून, जाल्यार त्याने पयलोच मोबीन गुदीनाक देवपाक जाय पदी वयलो. कित्याक मोबीन गुदीन थिंगा आशिल्लो, तो कित्याक वोग रायलो. वो डिमांड करता तुमी सीएमा कडेन. हे मुगेलो डिमांड होरें तरी चीफ मिनिस्टर मानता जाल्यार काटाराची अरेस्ट करपाक, जाल्यार तूं पयलो मोबीन गुदीनाक पयलें देंवय, कित्याक त्या टायमाचेर तेका बंद करपाचो. सो ही तुमची डिमांड आसा सीएमा कडेन. मुगे फिलींग आनी मुगे डिमांड, गोंयकारांचें डिमांड. जो मोबीन गुदीन थिंगा जाप दिवना, इवन तेणें सालकारान तेणे पासून तें सांगलें बंद कर म्हणून, तेणें जाप काडना. हो दोंगी क्रिस्तांव, हो दोंगी हुंचे भक्तांक हें मानपी न्हू, हुंचे धर्मा मानपी न्हू, हुंच कास्तां न्हू, खबर ना. सो ज्यो तुमी भावना उलयल्या त्योच सगळ्या चडशा गोंयकारांच्यो आसा, जावं ते हिंदू जावं कॅथलीक कोणूय आसूं. कित्याक आमचें गोंय सगळें शांतिकायेन रावता, आनी हे अशे लोक येवन हांगासर स्टेटमेंट करता आनी सगळें डिस्टर्ब करता. ह्यो तुमच्या कडल्यान ह्यो भावना सारक्यो तीव्रपणान आयल्या. म्हाका आज 70 आनी 100 वर्स जालीं. गणेश जालो गणसाक आमी धांवता, दिवाळी जाली दिवाळेक आमी वयता, ईद जालें ईदाक आमी वयता. जे मुस्लीम भाव आमगेले क्रिस्मसाक येता, जे हिंदू भाव आमी क्रिस्मसाक येता, जावं हे क्रिस्मस आमगे खंयच्याय फंक्शनाक हिंदू भाव आनी ते आमी एकठांय आहा. आमी सारके आमचो एक कोट आसा असो, हो एक कोट टोळपाक आज कोता. आनी हो एक कोट टोळपाक गेलो तेन्ना हो मोबीन गुदीन म्हणटा आशिल्लो, तेणें पयलें तेका बंद करपाचो. पूण ते तो सालकार म्हूण तेणें ते आमदारान तेका सांगलें बंद कर म्हणून. कितें घरचे भेदी भायले चोर जाले. म्हज्या हिसपान चीफ मिनिस्टरान काटाराची एक्शन घेतलें फुडें हे तुवें मोबीन गुन्यांची एक्शन घेवपाक जाय. सो हाजेर तुमी क्लियर तुमची मेसेज कितें आहा ती डिमांड केली. येस. दुसरो आतां विशय आसा तोय तुमच्या सारको लागींचो, तो म्हणजे मराठी आनी कोंकणी चल्लो सद्या. हय. सो काल तुमी एक स्टेटमेंट दिलो, कोंकणी आवय मराठी मावशी म्हणून. हांव आजी न्हू, आनी हांव हावजांत एसेंब्ली आसतना सांगपी. कित्याक त्या टायमाचेर
मावशेलो मनीस येतालो कोण तो धावलेकार हम्म. तो थिंगा उलयतालो मराठी. हांव त्या सदां सांगतालो अरे ही तो येयली मावशी येयली म्हणून. एका मावशेपण गेला, एका गोंयचेपण गेलें ना म्हणून, गोंयचे मायचेपण गेलें ना म्हणून. आनी आज पासून म्हणटा हांव नांवूच घातलेलें आहा धावलेकार म्हणटा ताका मावशी. ताका कोंकणीच मोग नासलो. खंय नंबर सेव्ह केला मावशी येस ढवळीकरालो. येस येस सुदिनालो मावशी म्हणून नंबर सेव्ह केला. हय हांव तर म्हणटा येयली मावशी येयली म्हणून मारतालो मरे हांव. कित्याक मराठीचेर हांव कोत न्हू तूं. मराठी महाराष्ट्राची आमची मावशी जाली ना ती. म्हजी आवय कोंकणी ना रे. आमी कोंकणीक लागून झूज मांडलें काय रे. ही पळय मावशी आहा आनी तेच भायर जायत जाणां ते काला बालप आशिल्ले ते तेन्ना मराठी करूं सोदताले मरे. आमी करून दिल्या. आमी त्या टायमाचेर झूज केल्लें तुमी चोयलें ना. तुमी भुरगे तेन्ना जे टायमाचेर हांवें 2 लाख लोक पणजे वयल्लो आहा. 2 लाख लोक पणजे वयला. तरी आसतना जो पळय सरकारा चीफ मिनिस्टरालो सांगनासलो उपरांत आमी जाय तें काय केलें आनी मागीर सोंपलेले रावजीव गांधीन आमकां कोंकणी म्हणून मानून घेतली गोंयांत आनी ताणें कोंकणी दिली. नाजाल्यार आतां कोंकणी परतो दिवपाची. हो विशय चालू आहा पळय तेजेर तुमी कितें सांगतले? अरे हो विजय केन्ना जावपा ना रे. केन्ना दांत आसपा ना कोणाकोच मराठी आपल्याक हें म्हणपाक. हिंगा दांत कोणाको नाय. कोंकणी भायर कोणाको वय म्हणपाक. आनी तुमी अजून तयार आसा कोण कितें येस रस्त्यार देंवपाक? आतां तूं म्हाका सांग एसेंब्ली चलता. चीफ मिनिस्टर खंयची भाशा उलयता? मराठी भाशेन उलयता काय कोंकणी भाशेन उलयता? कोंकणी. कोण उलयता मराठी भाशेन? एकलो मावशी धावलेकार आनी कोण उलयलें सगळे कोंकणी भाशा जाय. सो कोंकणी इज आमगेली मादार आनी मराठी म्हणटी आमगे मावशी. ती तशीच उरतली मावशी म्हणून. मावशीच. ती केन्ना आवय जावपा ना. ना जाता तेज्या कुताले ते तेन्ना तरी आमी तरी ते हे पिशांगे आयकोन तरी आमी तरी तेन्ना ओग रायले. जाल्यार आज हो येदोसो भाग आहा तो आमगेलो गोंयचो महाराष्ट्रान वचपाचो. आनी आमी गोंयांत सांबाळ्ळा सेपरेट स्टेट केल्या. त्या टायमाचेर म्हाका सरकारान तेणें म्हाका शूट एंड सायड ऑर्डर काडली. कोणें काडिल्ली ऑर्डरी? चीफ मिनिस्टर आहलो तेणें. कोण आहलो खबर काड तेन्ना. नांव सांगपा नाका म्हाका. म्हाका तेन्नाच 5 चेडवां हाडल्यां बाब जल्मलो. ताका हांवें 2-3 दीस पयलो. मागीर हांव अंडरग्रावंड. मान 15 डेज हांव खूंय आहा तो खबर ना. त्या टायमाचेर पळय तें पळय वॉर जालां तेन्ना तुमी धाकटे तुमी चोयलें ना तें. आनी जे टायमाचेर म्हाका गोंयच्या लोकांनी पळय सपोर्ट केलो आनी हांवें पळय गोंया पळय तेन्ना केलें तेन्ना ती कोंकणी ओली आनी आज आमगेली माय म्हणटी कोंकणी म्हणून आखो संवसार जाणा. सो 2 विशय क्लियर केले तुमी की ती माय ही मायच उरतली, मावशी ही मावशीच उरतली. हय कितेंय जावं. हय ओके. आतां आमी पॉलिटिक्साचेर उलोवया. उलय. 27 लागीं पावला. हय तुमी सांगला ऑलरेडी की इलेक्शन आपल्याक लडोवपाचें आसा म्हणून. हय सो ते तुमी खंय लडयतले? कितें सुरवात अजून केला? चिंतलो ना. पूण पूण लडयतले. त्या लडयतलो. लडयतले. हय बेजार येवना राजकारणाचो? बेजार ना. केन्ना कितें आसता मरे. इतलीं वर्सां राजकारण केलें आतां म्हाका मरे हांव पॉलिटिशियन न्हू. म्हाका राजकारणाचो हेंच ना. पूण एक मरे आदल्यांची एक म्हणणी आसली एक पाटी पॉलिटिक्सां पडत तें भायर सरपाक जायना. हांव एक सिमेन. हांव तारोटी. हांव संवसार पळयलां. 1990 म्हाका सांगशी तूं गोंयांत कितें हॉटेल आशिल्लीं? हांव 1994 जाला. 1990 एक म्हणटें हे गांवांत फकत एक साश्टीक म्हाजें हॉटेल. तुगेलें हिंगा सिद्धार्थ गोवा ती सगळीं आसलीं. 1990 हांव जेन्ना इलेक्ट जालां तेन्ना डॉक्टर विली टुरिजम मिनिस्टर. हांवें ताका सांगलें ही टुरिजम इंडस्ट्री वाडोवया आनी आमी हॉटेलां बांदया, शेकां करया. ट्युरिस्ट जेन्ना भुरगे आमची गाडी चलयतले, शेकां चलयतले आनी हे भाशेन टुरिजम वाडोवया. आनी तेन्ना टुरिजम वाडलां. नाजाल्यार मागीर प्रोसिडींग काड इन हावजांत प्रोसिडींग आसतलें. आनी हांव उलयत तेन्ना दोनूय सरकारां दोनूय हे MG आनी काँग्रेस. BJP मागीर येतली कळ्ळें न्हू.
सो मुगेलें प्रोसिडींग आहा थिंगा हांव सदां सांगपी बाबा चोय Tourismaक तुम्ही हांव कित्याक सांगपी हांव तारोडे आसतना संवसार पळयला पयलं हय सो जग पळयल्लें तुमी हांवें कशें सगळें पळयलां बाबा एक टुरिजमाची कितल्या लोकांक जॉब मेळटा कितलें कितें कितें तें तेन्ना तेन्ना मागीर टुरिजम वाडलें आनी सगळीं हॉटेल जाल्या सो आमचो प्रश्न आशिल्लो तो खंय रावतले कितें करतले तुमी काय म्हणून कितें पयला खंयचो कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें खंयचो प्रेफरन्स इलेक्शनाक हांव खंय रावतलो कोणाच्यान सांगपा जावपाना पूण रावतलो त्या टायमार सांगतलो हांव खंय रावता तुमी मदीं कुंकळेचोय कितें तरी उल्लेख केलो की ना कुंकळ्ळेचो लोक येता कुटोळेचो लोक येता जायतो लोक येता म्हाका मेळपाक बांगेलचो लोक येता जायते भाशेन म्हाका जायते लोक मानता म्हाका सो तुमी एकूच कॉन्स्टिट्युएन्सी अशें ना तुमचे 3-4 हांव जेन्ना म्हाका पळय बरें आहा थिंगा बसतलो तुमी तुमचो हें बीन करतले सर्वे बी करतले खंय बसुया खंय कितें अशें सर्वे न्हू म्हाका जेन्ना लोक सांगता थिंगा बसतलो आनी फाटले कित्याक फावटी कसली तिकेट घेयली तिकेट इज नॉट इम्पॉर्टंट लोक इम्पॉर्टंट लोक आहा तो आमदार जावपाक शकता. प्रश्न हांवें चोय 2 पार्टी केल्यो सेफ गोवा केली UGD PDF केली GDP केली हांवें कितले आमदार केल्या 13 तरी आमदार केल्ले आसता कळ्ळें हांवें केल्या 13 तरी आमदार तेका नांव म्हाका सांगपा नाका पूण हांव जेन्ना म्हाका ते आमदार करपाक लोक बरो आमदार केले कित्याक हांव लोकालो मनीस लोक मुगेलो आनी हांव लोकालो आज पासून तुज्या म्हज्यान सांगपा जाता म्हज्या बराबर लोक सावथाक न्हू नॉर्थाक पासून लोक आहा एक टायमाचेर जेन्ना हांवें फॉर्म केल्ली पार्टी GDP हांवें बाबूसाहेब गांवकार म्हणटा ताका आजोगादाक दवरलो MP नॉर्थाक तेन्ना 80,000 वोट घेतलो ताणें हांव कित्याक चोय हांव लोकालो सो तुमकां मानपी लोक सगळ्याक आसा 70 म्हाका पेडणे आख्खे हुंचे कॉन्स्टिट्युएन्सी गेल्यार आमकां 4 ते 5,000 वोट हुंय आहा सो तुमी म्हणटा की पार्टी बी मागीर पयलीं लोक आसल्यार पार्टी न्हू चोय आतां तुवें व्हडली काँग्रेस गेली तिकेट वो तुवें BJP गेली वो तुवें आनी खंयची गेली आनी तो लोक ना तुका खंय येता गव्हर्मेंट सो खंयच्या पार्टी कडेन सद्या लोक आहा कशें दिसता तुमकां म्हणजे कांय सांगूं जायना काँग्रेसी कडेन आसा? लोकांले मायंड म्हणटा लोक म्हणल्यार कितें जाता मरे जेन्ना तूं जाणा वारो वाऱ्याक कितली नांवां खबर आहा तुका ह्या वाटेन पडटा तो उपर म्हणटा तेका ह्या वाटेन उपर तरी मालो दोयऱ्याक नुस्त्या भितर येता ह्या वाटेन ह्या वाटेन उपर मालो नुस्त्या भितर येता हो इट येयलो नुस्त्या वयता मोद्या हार घुंयलो जाल्यार नुस्त्या थिंगा घुंवता तुळा मालो नुस्त्या तोळी येता अशे तरेचे वारें आसता वार आहा वाऱ्याक नांव आहाय इट येयलो नुस्त्याक गेलें उपर येयलो नुस्त्या भितर सरता तुळा मालो नुस्त्या तोळी येता आनी गांवर म्हणल्यार ते थिंगा नुस्त्या घुंवता कित्याक हांव एक्सपिरियन्स म्हाका ट्रॉलर आसलें हांव ट्रॉलराचें वचोन नुस्त्या मारपान हांव सांगपी तुका सगळें हांव बिश्टें कोणें सांगलो न्हू हांव एक्सपिरियन्स केल्ले हय हय सो हें वाऱ्याचेरूच जाता सगळें मागीर येस आतां तुका सांगता हांवें जेन्ना हांव एक 8 वर्सां ट्रॉलर ओनर आहलो हें आहलो प्रेजिडेंट आहलो ऑल ओवर गोवा तेन्ना आख्या गोंया एकटें आहलें जावं ते वास्को पेंजीम बेतूल सगळे एकटें आहले तेन्ना हांवें डेट घातलेली 15 तारीख जुलायाचे कोणा बरे भाशेन वचपा जाय वचपाचें इन्शुरन्स मेळटा जाय वचपाचें त्या टायमाचेर तें बट सोलार पड सुंगड आहा तें फकत जुन्या येता दोयऱ्यांत जुलाय आगोस्ट सारकें लोटा पूण आगोस्टाक जेन्ना हांवें 15 तारीख पड केल्ली तेन्ना पळय ती वयताले तेन्ना हांवें 75 टन सुंगट मारलां 75 टन तेन्ना बोटी भिजतल्यो नंतर तावलकार म्हणटा तेका रिकॉर्ड घेवपा जाता तेन्ना 7 रुपयान कील सुंगट पूण जे आज कितें जालां मागीर तो बांदेकार येयलो मिस जालो तेणें काल डेट चेंज केली आनी तें सुंगट मागीर नाच जाता तें सुंगट खूंय तो खबर आसना सोलार म्हणटा तें सो हांव दोयऱ्याची बरें सगळी म्हायती म्हाका खबर आहा आनी एक पावटी कितें जालें दोयऱ्या ताली ना जाली हेणें कितें सांगलें मातांनी सालदाण्यान संपलोलो मातांनी सालदाण्यान की ताली दोयऱ्याची काबार जाली हांवें सांगलें जेन्ना स्टेटमेंट ताली केन्ना काबार जालो ना जेन्ना आमी टुरा वयता ते भाशेन ताली टुरा गेल्या कित्याक दोयर म्हणटा 3 वांटे गांव म्हणटा 1 वांटो आनी ताली पत येतली म्हण 5-6 वर्स देखून ताली येवना म्हण ताली काबार जाली जेन्ना एक पाटी ताली येयली ताली कोणा नाका
हांवें मागीर एक स्टेटमेंट म्हणलो इत्ताली होगोच मातांनी सालदेना सालांक आंदोली ती सोळ म्हणून दवऱ्याक सो दयर म्हणटो 3 वांटे आनी गांव आमी एक एक वांटो गांव ओके सो जेन्ना आमी टूर वता ते भाशेन जेन्ना वार येयलो वाऱ्याचेर नुस्त्यान वयता वयता तुम्ही फाटले फावटी निवडून आयिल्ले पळया तेन्ना तुमी इशू बेस्ड सपोर्ट म्हणून सांगताले कोणाक एका प्रमोद सावंताक की इशू प्रमाणे आपूण सपोर्ट करता म्हणून गव्हर्मेंटाक केला हिशोबेज हय सो आतां तो तसो इशू बेजूच आसतलो काय कशें कितें आसतलें हांव ते आतां मुखावेल पॉलिटिक्स पयलीं येवं दी मरे कितें ते मागीर तेजो मागीर आतां कितें सांगपाक सांगलें आनी आतांचो आमदार आसा पळय बाणावलेचो तो तशेंच म्हणटा की आपूण इशू बेस्ड करता म्हाका तेजेर मरे प्रमोद सावंत ते सारको आतां पळय भाऊसाहेब बांदोडकरा सारको. आमदारा तेजेर म्हाका नांवूय काडपा नाका म्हाका तेजें नांवूय घेवपा नाका तो कितें म्हणटा तो लोक जाणा आनी तुमी जाणाय आय डोंट वॉन्ट टू टॉक एनीथींग ऑन काय उलोवपाचें ना ए काँग्रेसीचेर कशें पळयता तुमी कंडिशन सद्या हांव कांय सांगूं शकना लोक म्हणटा बीजेपीचेर विटले आतां काँग्रेसीक चान्स आसा हांव पूण कांय काँग्रेस सारकी दिसत ना. हांव कांय सांगूं शकना चोय आतां तुका सांगलें वार न्हू वार गुंवता ते भाशेन लोक गुंवता समजला न्हू आतां वाऱ्याक हांवें तुका सांगलां 4-5 नांवां आसताय उपर आवयल न्हू उपर म्हणटा याड येता नुस्त्या धांवन येता ते तुमी सांगलें तो एक्सप्लेन पयलीं वार जालो तो गोवोरमेंट येतलो बट अपोजिशन आयक रे 8 आवयलो तो वार पत जातलो ओके समजला जो पळय उपर आव जाता आर जाता त्या वाऱ्याचेर जो पळय कोण लोक आहा तो लोक गोवोरमेंट करतलो सद्या आमकां वारें मारता हांगा तेजेर तुमी कितें हे वाऱ्याक तुका खबर ना काय हें बिस्तें वारें हें बेश्टें वयल्या वय उपर मुहार न्हू उपर जर वार तर येयलो न्हू बरो आमी आनी ते आऱ्या बारा लोक रायलो तोच सरकार जिखतलो बट अपोजिशनाचेर तुमी कांय उलयना कितें कशें पळयता अपोजिशन काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड जावं आप ऑपोजिशन पळय म्हणटा आतां सद्या ऑपोजिशन पळय आहा हम्म. ते ऑपोज कोत्ता हावजांत दिसाचे ऑपोज कोत्ता रातचे जॉब मागता सेमाक वचून आं हें ऑपोजिशन समजला न्हू फक्त जॉब काय आनी कितें चल्लां लोक खूब जे उलयता जे हावजांत बॉब मारता रातचे जॉब मागता लोकां फुटयलो म्हणून कोणाचो विश्वास ना अपोजिशनाचेर कोणा विश्वास म्हाका सांग रे म्हाका तर ना हांव नको तुमकां आदले खबर ना मागीर तुमी 27 खंयच्या दिशेन आसतले आमी अपोजिशनाचेर जेन्ना विश्वास आमी ना ऑपोजिशन आसताले न्हू हय आमी ऑपोजिशन करप तें काम जावपाचान नामगेल तूं हागे रिकॉर्ड काड हावजांत आमी व्हडले शिकलेले मनीस न्हू पूण आमकां देवान कॉमन सेन्स दिला न्हू आनी लोकांचे म्हाका काळीज दिला न्हू लोकांनी म्हाका पळय हेल्प केला न्हू आनी लोकांचो पळय म्हाका गोंयचे लोक लोकांचो मोग आहा न्हू जावं तो हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान ते प्रमाणे हांवें पॉलिटिक्स केलां आनी सदांच हांव लोकांगे मनीस आनी लोक मुगेलो विजय सरदेसायाचेर कितें उलयतले तो हांव आपली काळो पार्टी भाशेन आतां वाडयता सद्या तो यंग भुरगो बरें काम करता हम्म. आनी तेका मुखार वचचें म्हणून तो तुज्या बद्दल खूब बरें उलयता चर्चिला कडलें राजकारण ना शिकलो. राजकारणा म्हजे कडेन शिकलो तो आनी तो जातलो आं तो बरो लिडर आं तो बिस्ते लिडर न्हू त्या कडेन आहा ना सद्या आतां तो पळय कितें कोता ते जायते लोक मानता आं सो तेका फ्युचर आसा आहा तेका फ्युचर ओके आनी सद्या गोंयान आनी एक टॉपीक चल्ला तो म्हणजे ह्यो जमनींचो लँड कन्वर्जना आनी कितें हें गोंय काबार केलें म्हणटा सद्याचे जे सरकारान चोय गोंया पळय काबार जालें तेन्ना मरे हांव कोणाक सांगपी तूं म्हाका सांगशी हांव एकलो मनीस 30 आनी 100 लाख रुपया काबार केले म्हगे रिकॉर्ड आसतले दाबोली एअरपोर्ट दवरपाक जेन्ना हांव MP आशिल्लो सेकंड टायम म्हाका MP केलो तेन्ना हांवें म्हजे कडेन फायल येयली तेन्ना चयलें हांवें जे थोडे मनीस हांव नांव सांगना 3 जाण मनीस तेमी दिली सायन मोपा व्हरपाक एअरपोर्ट हांवें सांगलें हो एअरपोर्ट हिंगा दवर कित्याक 13 ते 14,000 थिंगा जमीन आहा बिर्ला म्हणटा गोंया येयलो भाऊसाहेब बांडोकर आसता जाणा भाऊसाहेब बांडोकरान ताका 4 जाणांनी ती प्रॉपर्टी दिली तेणें एक इंडस्ट्री घातली चली बिर्ला बिल्ला जुवारी आनी 15 ते 16 लाख जमीन त्या कडेन ओली म्हाका कडेन बिल्ला बिर्ला कडेन हांवें तेन्ना दोतोर मिस्कीत म्हणटा एनवायरमेंट मिनिस्टर आसलो दोतोर मिस्किताक हांवें सांगलें म्हगे रिकॉर्ड आसतलें हावजांत
तूं ही जमीन पोत कित्याक गोवोरमेंटाक घेना हम्म, तेन्ना राणे आहलो चिमिसर हम्म, ही तुमी जमीन पोत कित्याक गोवोरमेंटाक घेना हम्म, भाऊसाहेब बांडकरान लिजान दिल्ली 100 वर्सां जावन गेली तुमी लिजान कित्याक घेना ती पोती कित्याक गोवोरमेंटाक घेना तेन्ना 100 वर्सां जाल्ली. हय हां, गोवोरमेंटान घेवना हां, आज जी पळय 11-15 लाख जमीन पळय आहा थिंगा सतरा ती जमीन आज बिर्ला म्हणटा तो इकून 36,000 crore गोंयची वता ती जमीन पोती गोवोरमेंटान एक्वायर करपाची आनी 2 रानवे न्हू 3 रानवे मोपा एअरपोर्टार करपा आतां मोपा एअरपोर्टार मोपा हांगा संवसारा आहा उंच्या टायमाचेर फ्लायट येवपा जाता थिंगा प्रॉब्लेम कांय ना हां, त्या जमनीचेर सारको एअरपोर्ट मोपान हिंगा आमचे दाबोळे. आमचे दाबोली पळय एअरपोर्टार असली आनी जमीन हुंय आहा हांगा सतरा आहा दाबोली एअरपोर्टार लागतलो दाबोली एअरपोर्टाचेर जी जमीन आहा ते 15 लाख ती जमीन बिर्लान लिजा दिली बिर्लाक भाऊसाहेब बांडकरान ती जमीन पोचे हाळे म्हूण हांव तेन्ना मुगेले हावजान रिकॉर्ड आसतलें हो आमगेलो चीफ एनवायरमेंट मिनिस्टर मिस्कीत आशिल्लो संपलो दास हम्म, ताका सांगलें ही हाड जमीन पोती घे राणेक सांगलें पोत घे जमीन ती आनी थिंगाच एअरपोर्ट करा 3 रानवे करपा आतां कोण गेला आयकुना तेन्ना कोण. कोणी ऐकला आज ती जमीन इकून बिर्ला 36,000 crore आमी हे जमनी येवले वता येस, तुमच्या वांगडा जेन्ना उलयता तेन्ना 2 टॉपीक आमी सोडपाक शकना, एक फुटबॉल आनी दुसरो तियात्र. सो फुटबॉलाची कितें आसा स्थिती, तुमचें एनालिसीस कितें गोंयांत? आनी फुटबॉल जो पळय हांवें कितें चलयला आगे संवसाराक खबर आहा आनी फुटबॉल खंय पावल ती आतां संवसाराक खबर आहा जो पळय फुटबॉलाचो प्रेसिडेंट जाला आतां सद्याक हम्म, तेका कडेन तो एक गोलकिपर आहलो सालुंकार आहलो हम्म, तेका फुटबॉल समजना हम्म, आनी आज त्यान फुटबॉल खंय पावयल तो लोकांक खबर आहा हम्म. सो यू आर अनहॅप्पी म्हणटा तशें सगळें. व्हेरी हांव न्हू आगे गोंयचो न्हू आगे सतरा लोक अनहॅपी आनी तियात्र कशें चल्लां गोंयांत? तियात्र चलता तियात्र आहा तुमी आतां म्हूण वता पळोवपाक तियात्र आहा म्हूण पाद्री भाव आहाय म्हूण आनी नाटकां आहाय म्हूण आज कोंकणी आहा न्हू हां, आं कोंकणी भाशा पळय म्हणटा ती एक नाटकान चलता तियात्रान चलता आनीक पाद्री भाव सेरबा सांगता नाजाल्यार कोंकणी भास आनी ओली कितें ही कोंकणी भास आज तूं तरी हाल्यांतून तरी अमेरिका गेलो न्हू कोण गोंयकार मेळ्ळो की ना तो कोंकणी उलयता कोणा गोंयकार म्हणून हम्म, ओके मराठी उलयल्यार कोण आतां हुंचतो महाराष्ट्राचो हुंचतो कोंकणी उलयता तूं कोण गोंयकार म्हणून म्हणून कोंकणी जाय. फाल्यां तूं इंग्लंडाक गेलो न्हू कोंकणी उलयता तूं कोण हो गोंयकार म्हणून तो मराठी उलयता तुका तूं म्हणटा महाराष्ट्रा म्हणतो सारकी. संवसाराक खंय वच सो कोंकणी ही आयडेंटिटी गोंयकारांची. आयडेंटिटी न्हू माय ती आमची माय. आमी मावशेक तेंगल्या मरे हम्म, ते मावशेक भायर मारपा जाय हांव म्हणा मावशेक तेंको वयतो मावशी म्हण दवर पूण तेका जाग दिनाका तेका जागो आमगेले मायकू दिवपा जाय हांव म्हाका जाय आमी 30 वर्सां आसतना पळय हांव पळय आज पासून पळय झगडटा मुगे मायक लागून कोंकणी लागून ती कोंकणी पळय म्हणटा हांवें 2 लाख लोक वयलो थिंगा खंय पणजे आनीक ते टायमाचेर राजीव गांधीन सांगलें कोंकणी करा पूण एक मनशान उदय भेंब्रान थिंगा भेंबारलें आनी देगनारी केली आमी रोमान चलताले हां, तो एक आनी एक वेगळो विशय. रोमान स्क्रिप्ट मागताले आमी रोमान स्क्रिप्ट आज हांव उलयता तूं आयकत ती आज आतां हेजे हांव बरयता कोंकणी म्हज्यान देगनारी बरोवपा जायना पूण उदय भेंब्रान थिंगा एक एमाले भेंबारलेलें आनी देगनारी केली आमी त्रास सांगले तेन्ना हांव आनी राजाराव झगडले आमी आमकां रोमान स्क्रिप्ट जाय म्हणून आज तरी रोमान स्क्रिप्ट त्या टायमाचेर तरी आमी केल्ली न्हू बारीक समाज पासून इंग्लीश शिकोवन खंय पावपाक खबर ना कित्याक रोमान स्क्रिप्टीची अक्षरां आनी इंग्लीशची अक्षर एक देगनारी अक्षरां आनी मराठी अक्षर एक मानता तूं हम्म, मानता हय सारकी. मागीर ती इंग्लीश कोण आमची मावशी काय कोण इंग्लीशूय मागीर मावशी जावपाची आमची परती. इंग्लीश आनी देवनागरी आमची रोमन लागीं म्हणटा तुमी. आमी मागली कोंकणी हय, कोंकणी रोमान मागली. ना इंग्लीश इंग्लीश म्हणजे संवसारात मानीत न्हू संवसार मानीत इंग्लिशी
आं म्हणून रोमन जाय आशिल्ली म्हणटा तुमी. रोमान तरी जाली आमची माय मेळ्ळी न्हू आमकां मानता जी आमकां मावशी गेले आनी आमी त्रासा पडल्या मरे ही हो मराठी हुई महाराष्ट्रांत आमी हिंगा चलता आतां. सो आज हाका संवसारांत चलता ती इंग्लीश न्हू. सो रोमान स्क्रिप्ट तरी केल्ली जाल्यार आमची भुरगीं सगळीं इंग्लीश शिकून हुंय पावपाचें रे. लंडन बिंडन वचपाची गेले आतां एक पुर्तुगेज पासपोर्ट मेळून पुर्तुगेज आसलो म्हूण गेले चड. पूण हांव कितें म्हणटा जे ते पड रोमान स्क्रिप्ट म्हणटा ती करपाक आमी खूब आवडले. पूण उदय भेंब्रान भेमाल लायलें आनी आमकां काबार केलें. हो आतां कोंकणी भितर रोमन आनी देवनागरी हो वेगळो विशय, वेगळो आनी डिबेटाचो विशय. बट तुमी ह्या सगळ्या विशयांचेर आमकां वेळ दिलो आनी ही भासाभास केली आनी हांगा बसून तुमी आमी आतां अर्दवर मायज उलयता. तुमी सामके बऱ्यो जापो दिल्यो. तुमी सेंट फ्रांसीस झेवियराचेरूय जें कितें घडलां ताचेरूय पोट तिडकीन उलयले. मोविनाकूय देवया म्हणून तुमी मागणी केल्या सीएमा कडेन. ती आतां मानून घेता सीएम जाल्यार पळोवया तुमची आमची इंटरव्यू पळोवन आनी कितें इफेक्ट जाता जाल्यार पळोवया. सो आमी हांगाच थांबता. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं. देव बरें करूं.